सर एक सोशल वेलफेअराच्या अंडर तुमचे DSS स्कीम आसा जाणट्यां खातीर विडो खातीर तुमी पेन्शन दिता सो हेचे तुमचे कितल्या म्हयन्याचे पयशे अशे पेंडींग ना आतां 1 म्हयन्याचे पेंडींग उरलेले आसात कळ्ळें न्ही ते इमिडिएट जातले म्हणजे आमकां 2 म्हयन्याच्या वयर केन्नाच पयशे उरनात ह्या म्हयन्याचे फाटले दुसऱ्या म्हयन्याक मेळटात केन्ना एखादे वेळ तो लास्ट आयले जर जाय जाल्यार सुरवातीक जातात सो दिसता पळोवपाक एखादे वेळ 2 म्हयन्याचे पूण फर्स्ट विकाक 2 म्हयन्याचे उरले जर जाय फर्स्ट विकाक जाता ना जर जाय जाल्यार हे फाटल्या म्हयन्याच्या ह्या म्हयन्याक जातात आतां क्लियर आसा 1 म्हयन्याचे पेंडींग उरतले आतां सादारण आतां हो फर्स्ट क्वॉर्टर आसा फर्स्ट फोर्टनायटा भितर ते जातले जाल्यार क्लीन जातले सो उरलेले सगळे पेमेंट दिलेलो आसा आमचे पळय डिजेबल्स आसतले विधवा महिला आसतल्यो भयणी आमच्यो आनीक जाणटे DSS हे सगळ्यांक केल्ले आसा स्कॉलरशीपय आमचे फास्ट रिलीज जातात बाकीचे जे बेनिफिट्स आसात ते आमचे रेगुलरायज जाल्ले आसा जेन्ना फॉर्म भरता कोण अप्लाय करता स्किमीक जशें की विधवा बायल जावं कोण जाणटे ते कितलो टायम प्रोसेस जाता कंप्लीट जावपाक हे सगळे स्क्रुटिनी जावं मिटींग बी घेता म्हणले जर जायत मॅक्झिमम 6 म्हयने आमी 3 म्हयन्या भितर काडपाचे प्रयत्न करतात उरलेच जर कित्याकय फॉर्मेलिटीज जावं इनकम्प्लीट फॉर्म्स जावं डॉक्युमेंटेशन सारकें जायना जाल्यार आमी परत एक फावटी करतात मॅक्झिमम 6 म्हयन्या भितर DSS मेळटा म्हाजे कडेन अशें एक इशू आसा जे नोव्हेंबरान फॉर्म फिलअप केल्लेले आजून पर्यंत टील डेट सर्वे जाल्लो ना सो सर्वेयरान ना कोणी कॉन्टॅक्ट करूंक ना नोव्हेंबरान केलो म्हणल्यार नोव्हेंबरान केलो डिसेंबर जानेवारी फेब्रुवारी कोड लागलो ताज्या नंतर आमकां बेनिफीट पास ऑन करपाक मेळना तो आतां जातलो तुमी सांगता ते पळय आतां नोव्हेंबरान केल्यार पसून 6 म्हयने अजून जावचेच आसा न्ही म्हणजे 6 म्हयन्या भितर आनी तातूंत भितर 3 म्हयने 2.5 म्हयने आमकां कोड ऑफ कंडक्ट लागलो आनी आतां सो कोड ऑफ कंडक्ट लागलो तो रिलीज जाता म्हणल्यार जाल्लो आसा इमिडिएट जातलो अजून सर्वे जावंक ना आनी कोणी कॉन्टॅक्टूय करूंक ना सर्वे जावपा खातीरच सर्वे वचपाक मेळना जेन्ना ड्युरींग कोड ऑफ कंडक्ट आसा पळय न्ही तातूंत भितर ते इन्फ्लुएन्सींग जाता वोटर्सांक घरा कडेन वचून तांकां सांगलें हें करता म्हणटकच आतां जातले सर्वे जातले आनी इमिडिएट जातले सो ह्या एक म्हयनो सुबेज लागपाक शकता 1.5 म्हयनो सुबेज लागपाक शकता कारण कोड ऑफ कंडक्ट लागली पेंडींग कितें आसा ते 2 म्हयन्या भितर जाता पण पेंडींग आसा ते ओके